सगळ्या आमच्या CCR TV पळयणारांक माय मोगाचो येवकार. ह्या वर्साच्या फेब्रेराचे 14 तारखेर पाप सायब लिओ 14वो हांणी पाद फ्रांसिस्को आंतोनियो अग्नेलो जसिंतो पिनेरू हांकां सिंधुदुर्ग दिओसिजेचे नवे बिस्प म्हूण नेमले. ते सद्याक गोंया दिओसिजेचे रायतूरचे व्हडले सेमिनेरींत प्रोफेसर म्हूण वावुरतात. आमचे गोंय दिओसिजीक ही एक व्हड खुशालकायेची खबर, कित्याक आमकां फाटल्या 2 वर्सां मदें 2 बिस्प फावो जाले, जोरी पाद आग्नेल हे सिंधुदुर्ग दिओसिजीचे बिस्प म्हूण नेमले. पूण आमकां तांची ओळख आसा काय? बिस्म कशे विंचून काडलोल्या उपरांत तांची भावना कितें आनी तांची दिशा सिंधुदुर्गाचे पवित्र सोबे विशीं कितें जावन आसा हें जाणो जावची गरज. हाकाच लागून आमच्या सांगाता आयज CCR TV स्टुडियोंत हाजीर आसात मानेस्त मॉन्सिन्योर अग्नेलो. तुमकां माय मोगाचो येवकार मॉन्सिन्योर अग्नेलो. देव बरें करूं. वेलमा मॉन्सिन्योर, थोड्या लोकिकांक तुमची गोडयेंतली ओळख ना जायत. तुमच्या कुटुंबा विशीं इल्लीशी म्हायती दिवंक जायत? ह्या पयले सुवातेर हांव रायच्या ह्या ल्हान सोबीत गांवांत जल्मलो. म्हजी माय मारिया मार्गारिदा पिनेरो, जाल्यार बाय पेद्रो सांतान पिनेरो. आमी 9 भुरगीं, 5 भयणी आनी 4 भाव. म्हजो व्हडलो भाव फादर रिचर्ड पिनेरो सांताक्रूज होली क्रॉस हे फिरगोचेंत पादविगार कसो वावुरता. हांव फामिलींत सगळ्यावन ल्हान 9वो भुरगो. आनी एक तरणाटे कशे तुमच्या आपोवण्या विशीं थोडी म्हायती आमकां सांगशात? हांव ल्हानूच आसतना जोरी हांव रायचो, म्हजें घर रायतूरचे सिमनारीक भोव लागींच आहा. म्हणटकूच हांव ल्हानूच ऑल्टो बॉय कसो, वेदी सेवक कसो सिमनारींत वेतालो. थंयसर दोतोनीची ओळख घेतली, देवाची ओळख घेतली. उपरांत थंयसरूच म्हाका थंयसर आसलेल्या सिमनारिस्तांचें जिवीत, पाद्रीचें जिवीत लागशिल्ल्यान अणभवूंक म्हाका संदी मेळ्ळी. आनी थंयसरूच म्हज्यान म्हणूं येता म्हाका जें आपोणें आसलें ह्या आपोण्याची वाड जाली. जोरी आपोणें म्हज्यान म्हणूं येता म्हज्या आवय बापायच्या बागीवंत आनी भक्तीवंत जिवीत अवदेशी शेगुणिताचें जिवीत. आनी ह्या शेगुणी जिवितांतल्यान देवान म्हाका आपयलो हें म्हज्यान खात्रेन सांगूं येता. ताचें बाग्योन जिवीत म्हाका स्फूर्ती जाली. आनी थंयसर आसलेल्या सेमिनारिस्तांचें आनी याज्ञिकाचें जिवीत म्हाका अदीक नेट दिवंक पावलें. उपरांत म्हाकाय दिसलें हांवें सेमिनारींत भितर सरचें. सेंट ट्रिजा कॉन्व्हेंट हायस्कॉलांत म्हजी SSC सोंपोवन जातूच हांवें म्हापसा सेमिनरी निवास हांगासर म्हजें पयलें पावल, आकारणेचें पयलें पावल दवरलें. थंयसर हांवें 11वी आनी 12वी सेंट झेवियर्स कॉलेजींतल्यान पास केली. उपरांत हांव सालिगांवचे धाकटे सेमिनारींत थंयसर आयलो ओरिएंटेशन इयर करूंक. आनी तें कोबार जातूच मागीर रायतूरचे सेमिनारींत हांवें 2 वर्सां फिलॉसॉफीचें शिकप केलें. आनी मागीर उपरांत हांवें फिलॉसॉफी कोबार जातूच पोत्तून सेंट झेवियर्स कॉलेजींत वचून ग्रॅज्युएशन शिकप सोंपयलें. उपरांत हांवें थियोलॉजीचें शिकप, पोत्तून देवशास्त्राचें शिकप आमचे व्हडले सेमिनारींत सोंपयलें. आनी ऑक्टोबराचे 28 तारखेर 2000 वर्सा उत्सवीक वर्साक हांवें याज्ञीकपणाची माखणी घेतली. आनी थंयसर सावन हांवें म्हजी याज्ञिकी ही यात्रा सुरू केली. हें मिसांव सुरू केलें. देवाक हांव दिनवासतां आनी केरीत भाशेन जायत्यांनी जाणी म्हाका आदार केला, तांचे खातीर देवाक आर्गां दिता. आनी मॉन्सिन्योर अग्नेलो, सेमिनेरींत तुमकां आकारणी फावो जाल्या ताचे भायर दुसऱ्यांनी तुमकां मार्गदर्शन दिलां आसतलें, ताचेर मातशें उजवाड घालशात? हय, म्हज्यान म्हणूं येता सेमिनारींत जे म्हजे पाद्री भाव आसले तांचे कडल्यान हांवें जायतें कितें बरें घेतलां. उपरांत याज्ञीक जातूच म्हाका बरे पाद्री पादविगार कशे मेळ्ळे. ताचे उपरांत जायते बरे क्रिस्तांव आमचे क्रिस्ती
भाव भयणां तांचे कडल्यान म्हाका जायतें शिकोंक मेळ्ळें आनी तांणी म्हाका जायतें उत्तेजन दिलें आनी हे तरेन ही म्हजी याज्ञिकी यात्रा याज्ञिकपणाच्या मुणयारपणाची यात्रा तांचे कडल्यान तांच्या बऱ्या उतरांतल्यान तांच्या बऱ्या मार्गदर्शनांतल्यान मागणेचो सांगात हाचे उद्देशी तांणी जायतें कितें म्हज्या जिवितांत बरेंपण हाडलें ताका सगल्यांक हांव दिनवासतां थोडे घडये ह्या संवसारांत आजून आसात थोडे घडये हांगासर ह्या संवसारांत नात स्वर्गीत जाल्यात तांकां सगल्यांक सासणाचें सूख मागता. आनी मॉन्सिन्योर तुमी तुमच्या याज्ञिकी मुन्यारपणांतल्यान जायतो फळवंत वावर केला. तुमी केल्ल्या गौळीक वावराचेर आमकां उजवाड घालशात. वेलमांत चडसो म्हजो वावर सिमनारीन जालो कित्याक म्हजें याज्ञिकी मागणे उपरांत 1 वर्स हांवें कालंगूट बागयोंत आलिशाची फिरगोज हांगासर 1 वर्स गौडीक अणभव घेतलो. त्या मागीर हांव पास्टल इन्स्टिट्यूट गौडीक विद्या मंदिरांत थंयसर 1 वर्स हांवें सारलें. म्हज्या वडिलांनी म्हाका हे गौडीक वर्स कोबार जातूच फुडलें शिकप करूंक तत्वगिन्यानाचें फिलॉसॉफीचें शिकप करूंक म्हाका पुना पाठयलें. ज्ञानदीप विद्यापीठ हांगासर हांवें MPH ही पदवी जोडली. उपरांत हांव सिमनारींत आयलो. सिमनारींत म्हाका शिक्षक कसो पिस्पान नेमलो. सुमार 9 वर्सां हांवें थंयसर सिमनारिस्तांक शिकयलें आनी आकारणीचो वावर थंयसर फुडें व्हेलो. दुसऱ्या पाद्री बाबा सांगाता जायतें कितें बरेंपण हाडूंक म्हजो हुस्को जालो. मागीर ताचे उपरांत 9 वर्सां उपरांत शिकयल्या उपरांत सिमनारींत बेसम साहेबान म्हाका रोमा शारांत पाठयलें दोतोरपणाची पदवी जोडचे खातीर. थंयसर हांवें पॉन्टिफिकल ग्रेगोरियन युनिवर्सिटी हांगासर हांवें डॉक्टरेट इन फिलॉसॉफी ही पदवी जोडली आनी ताचे उपरांत हांव परत गोंयांत आयलो. पूण थंयसर रोमांत आसतना स्कॉटलँड ह्या देशांत वचूंक म्हाका संदी मेळ्ळी कित्याक आमी जेन्ना थंयसर शिकताले दोतोरपणाची शिकप करताले तेन्ना 3 म्हयन्या सुमार आमकां सुटी आसताली आनी ह्या सुटयांनी जुलाय ऑगस्ट सप्टेंबर ह्या म्हयन्यांनी हांव स्कॉटलँड ह्या देशांत वचून थंयसर थंयच्या आमच्या गिरेस्ती भाव भयणां बरोबर हांवें जायतो गौडीक वावर केलो. आनी 3 वर्सां जेन्ना म्हजी दोतोरपणाची पदवी हांवें जोडून घेतली तेन्ना ग्लास्गो ह्या दोन प्रांताच्या बिस्म साहेबान म्हाका थंयसर आपयलो आमंत्रण दिलें. सो आमच्या बिस्म साहेबा उदेशी हांव थंयसर 6 म्हयने वचून हांवें थंयसर फिरगोजेन 6 म्हयनो गौडीक वावर केलो. ते मागीर हांव गोंयांत आयलो आनी रायतूचे सिमनारीन परतून म्हजी फिलॉसॉफीचो प्रोफेसर कसो नेमणूक जाली आनी ही नेमणूक जातूच हांव थंयसर हांवें सुमार 2017 to 2022 पर्यंत वावर केलो. 2022 ते 2023 वर्सा पर्यंत 2023 पर्यंत म्हाका बागयोन जुजेची फिरगोज द्रामापूर हांगासर पॅरोकियल एडमिनिस्ट्रेटर म्हूण थंयसर म्हाका बिस्पान पाठयलो. थंयसर वावर करूंक म्हाका खूब खुशालकाय भोगली कित्याक हांव रावतालो गौडीक वावर करूंक. कित्याक चडसो हांवें सांगलां ते भाशेन म्हजो वावर आकारणीचो शिकपाचो आनी शिकोवपाचो जालो. पूण जेन्ना 1 वर्स हें म्हाका थंयसर मेळ्ळें थंयसर आसलेल्या भाव भयणां बरोबर तरणाट्यां बरोबर भुरग्यां बरोबर जाणट्यां बरोबर गौडीक वावर करूंक म्हाका खूब खुशालकाय भोगली आनी परत येवंक दिसो नासलें. पूण तरी आसतना बेसम साहेबान परतून म्हजे लागीं परतून सिमनारींत येवंक मागलें आनी आतां 2023 सावन आतां पर्यंत हांव थंयसर आजुनूय शिकयता. मॉन्सिन्योर तुमी इंटर रिलिजियस अपॉस्टलेट हातूंत जायतीं वर्सां वावर केला ताचे विशीं थोडी माहिती दिशात. वेलमान
जेजूची आज्ञा आमकां सगळ्या संवसाराक वचात, म्हजी बरी खबर परगटात, हें मनान धरून आमच्या गोंयच्या संदर्भांत आनी भारताच्या संदर्भांत जेन्ना आमी वेगवेगळ्या धर्माच्या भावा भयणां सांगाताक जी येता तेन्ना आमचें खेरीत आपोवणें दर एका क्रिस्ती भावार्थ्याचें आपोवणें ही जेजूची बरी खबर आमी तांचे सवें वांटूंक. तर हो वावर करतना म्हाका जायत्यो संद्यो मेळ्ळ्यो. आमच्या हिंदू, मुस्लीम, सीख ह्या वेगवेगळ्या धर्माच्या भावा भयणां सांगाताक वावरूंक, तांच्या धर्माची ओळख घेवंक, तांची तत्वां मुल्यां शिकूंक आनी तेच बरोबर आमच्या धर्मांतलें जें बरेंपण आसा तें तांचे सवें वांटूंक. हो वावर करता आसतना म्हाका खूब खुशालकाय भोगली. म्हज्यान जेजूची बरी खबर न्हूच क्रिस्ती भावा भयणांक, पूण म्हाका संदी मेळ्ळी ही दुसऱ्याय धर्माच्या भावा भयणांक ही जेजूची बरी खबर वांटूंक. हो वावर करता आसतना एकूच म्हजो हेतू आसलो, जेजूची ओळख, जेजूची मुल्यां, जेजूची तत्वां हांवें ह्या आमच्या दुसऱ्या धर्माच्या भावा भयणां सवें वांटूंक. तर आमी तांच्या केन्नाय केन्नाय तांचे उत्सव जातात, आमची खुशालकाय तांचे सवें वांटूंक, तांचे खुशालकायेन तांच्या सुखा दुखांत वांटो घेवन हे तरेन एक बरो समाज बांदूंक, एक बरी फामील बांदूंक आनी गोंयची पवित्र सभा आमी अदीक मजबूत करूंक ह्या वावरांत म्हज्या बरोबर म्हज्या सांगात्यांनी, म्हज्या समितीन आसलेल्या सगळ्या वांगड्यांनी आपणाची जबाबदारी म्हज्या सांगाताक मोगान पाडल्या. ह्या सगळ्या भावा भयणांकूय हांव दिनवासतां आनी फुडाराकूय ही जबाबदारी, हो वावर, हें म्हणयारपण अदीक नेटान फुडें वचें आनी हे तरेन जेजूचें सोपोन, जेजूचें मागणें ती सगट एक जावं आमी आमच्या भारतांत आनी आमच्या गोंयांत आमी सगळीं भाव भयणां कशीं जिवंक, एकामेकाच्या सुखा दुखान वांटो घेवन आनी हे तरेन एक नवो समाज बांदूंक, हीच म्हजी इत्सा, होच म्हजो आवडो आनी होच म्हजो हुस्को. देवान आमचेर सगल्यांचेर हे वावर करतल्यांचेर आशिर्वाद घालचो. आनी मॉन्सिनोर, तुमच्या यादनिकी जिवितांत खंयची एक घडणी तुमकां खुशालकाय हाडल्या ती आमकां सांगशात? हय, म्हज्यान म्हणूं येता वेलबा एकूच घडणी ना, जायत्यो घडण्यो आसात. देवाक हांव दिनवासतां कित्याक ह्या 26 वर्सांच्या म्हज्या यादनिकी म्हणयारपणान देवान म्हाका जायतें कितें बरेंपण दिलें. हीं सगळीं म्हाका देवाचीं बेसांवां. थंयसर वावुरता आसतना तरणाट्यां बरोबर वावरूंक, देव संदेशकारां बरोबर दोतोनीचो वावर करूंक, भुरग्यां सांगाताक वावरूंक आनी अदीक करून जाणट्यां सवें हुस्को दाखोवंक म्हाका खूब खुशालकाय भोगताली. जितलेय फावटी हांव म्हयन्याच्या म्हयन्यान जेन्ना कुमी घेवन पवित्र संस्कार घेवन जेन्ना आमच्या जाणट्या भावा भयणांची वेतालो तेन्ना तांचेशीं तांच्या सुखा दुखान वांटो घेवंक, तांचेशीं बसोन उलोवंक आनी तांचे कडल्यान जायतें कितें शिकोवंक, कित्याक तांचे लागीं जायती जाणवाय आसा. ती जाणवाय आपणावंक म्हाका खूब खुशालकाय भोगताली. हे तरेन म्हज्यान म्हणूं येता एकूच वर्स म्हाका थंयसर मेळ्ळें, पूण हांवें तें खूब खुशालकायेन चाल्लें आनी ताचो अणभव आज पर्यंत म्हज्या मनांत घोट रिगलोलो आसा. देखून एकूच अणभव ना, पूण यादनिकी जिवितांत जायते आसात. एक तर सांगतलो म्हणल्यार पाप सायबाक मेळची संदी म्हाका मेळ्ळी रोमा शारांत आसतना. पाप सायब फ्रांसीस, जेन्ना हांव रोमान शिंकतालो तेन्ना पाप सायब फ्रांसीस हाका पोरशी मेळूंक म्हाका संदी मेळ्ळी, एक बेसांव मेळ्ळें. जेन्ना ताका भेटलो ही म्हाका खूब खुशालकायेची घडणी जाली. आज पर्यंत म्हज्या मनांत आय हॅव अ विवीड मेमरी ऑफ दॅट इन्सिडंट. I've seen your DP actually. Yeah. with Pope Francis. आणि मॉन्सिनॉर, आतां आमी दुसऱ्या भागांत चोवल्या. तुमकां पाप सायबान वेंचून काडलोल्या उपरांत तुमकां पाप सायब सिंधुदूर्ग दिओसिजेचे बिस्म कशें जाहीर केल्या उपरांत
तुमची भावना कितें तुमच्या कुटुंबाची इश्टांची सांगाती पाद्री भावांची आनी तुमच्या ओळख आसलोल्यांची कितें भावना जाली? वेल्मा सारकें सांगचें म्हणल्यार जेन्ना पयलींच खबर म्हज्या कानार पडली तेन्ना खूब भिरांत आयली. म्हाका दिसलें हांव भुरगो आहा, येदी व्हडली जबाबदारी म्हजे लागीं जावची ना. जेन्ना ही खबर पावली तेन्ना हांव 2 दीस तरी हांवें खूब मागण्यांत सारले. आय रियली प्रेड फर्वंटली. थोडे फावटी मागलें पर्यान जेजू जाता जाल्यार म्हजे वेलें हें पात्र ही जबाबदारी पयस काड. पूण एकूच मागणें केलें, तुजी खुशी जावं. आनी ही म्हाका जेन्ना ही नेमणूक जाली ती म्हाका एक पदवी न्हय, नाय म्हण ती म्हाका जोडटी न्हय, ना म्हण एक व्हडपणाची पदवी न्हय. हांव चिंताय पवित्र सभेंत फकत सेवा आसा, मुणयारपणाची सेवा. आनी ही हांवें एक सेवा कुशी घेतल्या आनी देवाची कुशी आनी देवाच्याच आदारान फुडें व्हरूंक म्हाका म्हजी येवजण. हांव जाणा हें देवाचें आपोवणें आनी देवान जरी म्हाका हें आपोवणें दिलां, देव म्हाका जरूर आदार करतलो ही फुडली वाट चलूंक. तुवें विचारलां म्हज्या सांगाती पाद्री भावांची दुसऱ्यांची भावना कितें जाली, फामिलीची भावना कितें जाली. तांकां ती एक खूब खुशालकायेची वस्त. तांकां तांचे कडल्यान हांवें जायतें कितें बरेंपण ही नेमणूक जाल्या उपरांत जायत्यांनी म्हाका खूब आमी कितें म्हणटा कॉंग्रेच्युलेटरी विशीस म्हाका पाठयल्यो. आनी ताचे कडल्यान ती म्हणूंक लागली ही आमकां एक खुशालकायेची वस्त. पूण तेन्ना हांवें सगल्यांक जितल्यांनी म्हाका ही परबी पाठयली ताचे लागीं हांवें एकूच मागलें, म्हजे पासत मागात. ही जबाबदारी देवाचे कुशे प्रमाणें आनी जेजूच्या येवजणे प्रमाणें हांवें फुडें व्हरूंक. आनी हांवें एक सोत जाणा, सायबीण मांय म्हज्या सांगाताक आसा. सायबीण मांची म्हाका खूब भोक्ती. ती म्हाका सोडची ना, आपणाच्या पुता सांगाता म्हाका केन्ना सांडची ना, ही म्हजी खात्री. आनी मॉन्सिन्योर जोर एक बिस्म आपूण आपली जबाबदारी घेता तेन्ना एक विशय वो एक ब्रीद घेवन फुडें वेता. तुमी सिंधुदुर्ग दियोसिजेंत तुमच्या गवळीक वावराक कसलो ब्रीद विंचून काडला? जरी थोडे दीस जाले हांव हाचे विशीं चिंतीत आसा, पूण हांवें आतांच सांगलां ते भाशेन ही जबाबदारी म्हाका पदवी न्हय, ती म्हाका एक सेवा, तें म्हाका एक आपोवणें. आनी आपोवणें जाल्यार आपोवणें देवा कडल्यान येता. आनी हांवें हें आपोवणें देवाची खुशी म्हूण मानून घेतल्या. तो म्हजो ब्रीद चडसो म्हज्या मना प्रमाणें जातलो, तुजी खुशी जावं, लेट युअर वील बी डन. आनी हेंच मनान धरून हांव म्हजो फुडलो वावर देवाचे येवजणे प्रमाणें देवाचे कुशी प्रमाणें पवित्र आत्म्याच्या आदारान जेजूक महिमा दिवंक होच म्हजो हुस्को आनी हो म्हजो आवंडो. आनी मॉन्सिन्योर आतां फुडें विचार करूंक सिंधुदुर्गाचे पवित्र सोबेच्या फुडारा विशीं उलोवया. तुमी सिंधुदुर्ग दियोसिजींत नवेच आसात म्हणटच तांचो भावार्थ घोट करपा खातीर तुमी त्या जाग्याची आनी त्या लोकां लागीं ओळख करून घेवपाची येवजण कशी करूंक चिंतल्या? ह्या वेल्मा पयले सुवातेर तुवें म्हणलां ते भाशेन सिंधुदुर्गची दियोसेस म्हाका नवी. आनी नवी म्हणटच हांवें म्हज्या मना प्रमाणें आय बिलीव दॅट आय शूड सी, जज एंड एक्ट. सो व्हडली येवजण म्हजी ना, फकत देवाची खुशी आनी देवाचे खुशे प्रमाणें जी येवजण आसा ती फुडें व्हरची होच म्हजो आवंडो. तो थंयसर वेतूच थंयचो लोक कसो जियेता, थंयचो लोकांचें जिवीत कशें हें जाणा जावन पोरशीं जाणा जावंक हो म्हजो हुस्को जातलो. तांचें जिवीत जाणा जातूच तांच्या सांगाताक हांवें वावुरचें. हांवें थोडे दीस आदीं तांकां जेन्ना हांव थंयसर गेलो तेन्ना थंयसरल्या लोकांक हांवें म्हणलें, तुमी म्हजी फामील, तुमी म्हजे पासून मागचें न्हय फकत तुमचो बिस्म कसो, पूण तुमचे फामिलीचो वांगडी कसो.
सो फामिलीचो वांगडी कसो जेन्ना आमी परिशोधीक वाट चलतात तेन्ना ही परिशोधीक वाट तांच्या सांगाताक जावं थंयसरले पाद्री आसात माद्री भयणो आसात भाव भयण आसात तांच्या सांगाताक ही परिशोधीक वाट चलूंक आनी हे तरेन जेजूचो वावर फुडें व्हरूंक हीच म्हजी येवजण थंयसर कित्याक जेन्ना म्हाका ही सुवात नवी सुवात नवी म्हणटच हांवें थंयसरली जाणविकाय घेवंक जाय आनी जाणा जातूच देवाच्याच आदारान आनी देवाक जाय ते भाशेन हो वावर फुडें व्हरूंक हीच म्हजी येवजण. आधुनीक काळार देव मुण्याराची आपोवणी उणी जायत वेतात हाचेर तुमचें मत कितें? हय म्हाकाय दिसता आज घडी जाय ती आपोवणी उणें जातात पूण हांवें आतांच म्हणलां ते भाशेन आपोवणें देवा कडल्यान येता. आपोवणें देवा कडल्यान येता. म्हजें आपोवणें देवा कडल्यान आयलें. म्हज्या आवय बापायन म्हज्या फामिलीच्या वांगड्यांनी म्हज्यान म्हणूं येता ती आपोवण्याची जें बी आसलें तें तांणी शिंपलें. सिमनारीन म्हज्या पाद्री बाबांनी दुसऱ्या म्हज्या बाराबरच्या पाद्री बाबांनी म्हज्या सांगात्यांनी आनी फुडें जेन्ना हांव सिमनारीत आसलो म्हज्या सिमनारिस्त बाबांनी हें आपोवणें अदीक मजबूत करूंक आमकां सगळे आदार दितात. तेन्ना म्हजें एकूच म्हणणें आपोवणें देवा कडल्यान येता पूण आमी सगलीं पयलीं फामील मागीर आमी सगलीं भाव भयणां आमकां सगल्यांची जबाबदारी आमी ही जबाबदारी घेवन जें आपोवणेचें बी आसा देवान दिलां आपोवणें दिलां तें बी शिंपूंक ताची वाड करूंक आदार दिवंक ही आमकां सगल्यांक जबाबदारी आसा. देखून म्हजें सगल्यांक एकूच मागणें आमकां बरी आपोवणी जाय आमकां बरे पाद्री जाय जाल्यार मागचें. बऱ्याच भर आमच्या फामिलीचें जें वातावरण आसा तें अदीक भक्तीपणाचें करूंक अदीक करून आमकां देवाच्या मोगान भरलेलें करूंक आनी तेन्ना आमकां म्हज्यान खात्रेन म्हणूं येता आमकां देव बरी आपोवणी फावो करतलो. देखून आमी वावरीत रावुया आमचो वावर करुया आनी सगल्यांक सांगाताक घेवन देवाचे मोहिमे खातीर आमी सगळीं वावुरचें होच म्हजो आवंडो. शेवटाक मॉन्सिन्योर तुमी आमच्या CCR TVच्या पळयणारांचेर एक आशिर्वादाचें मागणें करशात. सगळ्या CCR TV पळयणाऱ्यांक तुमचेर आशिर्वाद घालचे आदीं आनी तुमचेर मागणें करचे आदीं हांव तुमचे लागीं एक कालती विनोती करतां. तुमी सगल्यांनी मातशें ओगीच रावन म्हजे खातीर मागचें आनी म्हजेर आशिर्वाद देवाचो मागचो. देव बरें करूं. सर्गीच्या मोगाड बापा सगळ्या ह्या आमच्या भावा भयणांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांच्या जिवितान तांकां बरेंपण फावो कर. जिवीत तुजें देणें जाल्यार हें जिवीत फडवंत आनी कुरपे बरीत करूंक तुवें दर मनशाक एक आपोवणें दिलें. ह्या आपोवण्यांक सोबता तसलें जिवीत सगल्यांनी जिवंक आनी ह्या आपोवण्या उद्देशी तुजे मोहिमे खातीर आमी वावरूंक जेजूचे नीज पाटलावदार कशे ताची बरी खबर आमच्या कुटुंबांत आमच्या समाजांत आमचे फिरगोचेंत आमी परगटूंक आनी हे तरेंतल्यान आमी तुजी पवित्र सभा ह्या संवसारांत अदीक मजबूत करूंक तूंच आमकां तुजे कृपेन भर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा सगल्यांचेर आपलो सुभाम आशिर्वाद घालूं. आमेन. मॉन्सिन्योर आखी गोंयची पवित्र सभा तुमचे पासत मागता देवान तुमकां आशिर्वादान भरचे आनी सिंधुदुर्गाचे दियोसिजींत तुमच्या गौंडीक मुण्यारपणाचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो म्हूण आमचे सगल्यांचें मागणें. देव बरें करूं. आतां सगल्यांक आशिर्वादान भरूं. सगल्या आमच्या CCR TV पळयणाऱ्यांक देव बरें करूं.
we would like to inform you that we will try to do a live coverage of the Episcopal ordination ceremony of Monsignor Agnello Pinheiro from the Diocese of Sindhudurg on 16th April 2026. Keep watching CCR TV, a channel of God's love.